धर्मीक संस्थांनी राजकीय संदेश दिवचे काय ना हो वादाचो मुद्दो. आर्च बिशपान जेन्ना आल्ताचें भाशण केल्लें तेन्ना स्पश्ट सांगिल्लें आमी फकत गायड करतात, कोणाक मत मारचें हें सांगनात. Elections to the Legislative Assembly of the state are approaching, and the church leadership in Goa will take up once again this duty-bound task. We do issue guidelines to our faithful on how to exercise their franchise and thus fulfill one of their sacred civic duties. These guidelines are read out in our churches, but they never mention the name of any candidate or any political party. The people are sovereign, they decide. And our faithful are requested to pray and to vote according to their conscience. In fact, Catholics in Goa have already begun praying every Sunday that the right kind of candidates may be elected to power in the forthcoming elections. If, as a result of the Church's advisory, some party comes to power, it does not follow that the party was canvassed for by the Church. मात जेन्ना एक चर्च फादर कोणाक मत मारचें हें जाहीरपणान नातलां खातीर दवरिल्ल्या मिसाळ वेळार सांगता तेन्ना वाद जावप स्वाभावीक. पळयात ताळगांव चर्चीचो फादर कॉन्सेसांव कितें म्हणटा तो. आमचे बायतर म्हण जेनिफर हो आमचो सगळो प्लान पास जालो. जानेवारीच्या म्हयन्यांत आमी फावंडेशन घालतो. फायल आपण घेवन गेला पिडीन आनी पास करून घेतल्या. ताळयो मारया दोगांयकूय बाबड्यानो. फादर तूं येनाका, हांव व्हरून ती फायल पास करता. तो जेन्नाय आमची भयण इतले फुडें वचून खास भार घेवन बाब दिलीप कोता बरोबर आनी आमचो बाब रोनी सगळे आमकां करून दिला. तर आमी उडास करचो इलेक्शन येता तेन्ना टंपिंग मेजॉरिटी दिवन जेनिफराक पत्तून असेंब्लीन धाडुया. फुडलो आमचो वावर उरला हॉल कंप्लीट करूंक जाय. कित्याक ताणें बाबुशाक प्रॉमिस केल्लें फादर आकिल्यो. आमचो बाब आग्नेल मुंदीर आसा सांगलेलें ही फादर आकिल्यो भिये नाका, अर्दो देखून हांव दितलो. कित्याक बाबुशाचें काळीज रुंद म्हणून दोगांय जेन्ना इलेक्शनान बसता तेन्ना दोगांकूय आमी सपोर्ट करुया. कित्याक आमची मनीस आसत 24 वरां 10 रुपटे आमकां. मानसेराताक मत मारचीं हें फादर कित्याक सांगता? कारण तांणी खंय चर्चीची सगळीं कामां केल्यांत. पाद्रींनी जेन्ना जेन्ना अपील धाडली तेन्ना तेन्ना जाय तो आदार केलो. कितेंच आमकां उणें करूंक ना. पाद्री कितली वस्त मागू ल्हान जावं व्हड जावं स्मायल रोखडेंच सकाळीं धाडलें अपील सायन्सात धाडलें. हे भाशेन बाबूश मोसरात बाय जेनिफर मोसरात आमी खेरीत भाशेन आमची दी हांव पॅरिश मेंबर्स आमची गांवची भाव भयणां म्हणटूच गोटमुतीन दवरचें. फेब्रुवारीचे म्हयने इलेक्शन जाता तेन्ना हो मोगान फारीक करचो. क्रिसमस प्रेझेंट आमी तांकां दिवचो. फेब्रुवारीच्या म्हयन्यान जिखून हाडून आनी फुडाराकूय फुडलीं 5 वर्सां सगल्यो एक्टिविटीज हाच्याहून चड फुडें वचूंक आनी तालिगांव शायन जावं. हाचेर स्पश्टीकरण घेवपाक आमी फादर कॉन्सेसांवाक परत गांठलो. तो म्हणटा आपणें खंयच्याच राजकीय पक्षाक तेंको दिल्लो ना. तांणी चर्चीची कामां केल्यांत म्हणून आपूण उलयलो. Jennifer Monserrat and Babush has built a huge parking lot for the church and given to us. They have done a big place where we can celebrate masses and conduct all our activities throughout the year. For all the things that they have done, I have thanked them, as I thank anybody who ever does the work. And that is the obligation to say thank you to any individual, whichever party may be. I am not supporting any party. फादर कॉन्सेसांवाच्या ह्या सरमावाक लागून बोवाळ पडला. आम आदमी पार्टी म्हणटा असले राजकीय संदेश दिल्यार खंयच्याय धर्माच्या फुडाऱ्यांनी टिका सहन करपाची तयारी दवरपाक जाय. म्हाज्या प्रमाणे धार्मीक संघटन जी आसा पळय ती इट इज दियर कॉन्स्टिट्युशनल रायट आनी इट इज दियर कॉन्स्टिट्युशनल ऑब्लिगेशन की लोकांक सांगचें म्हणून की कशें म्हणून मत घालपाचें, कशें म्हणून मत घालपाचें. बऱ्या मनशाक, ऑनस्ट मनशाक, सेक्युलर मनशाक, नॉन क्रिमिनलाक मत घालपाचें म्हणून हें धार्मीक संघटनान लोकांक सांगलें की बरें गरजेचें आनी आमी सगळे मानतात की अशें जावचेंच म्हणून. पूण जेन्ना धार्मीक संघटन किंवा खंयचे मुल्ला जावं, खंयचे पाद्री जावं, खंयचे टेम्पल प्रिस्ट जावं, जेन्ना ते म्हणटात फ्रॉम द पुलपीट
की कोणाक वोट मारपाचो पळय तो, हूम टू वोट फॉर, तोय घडये जायत तांचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट. खंयच्या मनशाक सांगूंक जाता की अमक्याक वोट मार म्हणून, बट वेन यू से हूम टू वोट फॉर, then this religious person will face political opposition. हें समजून घेवपा जाय की जेन्ना तुमी म्हणटात की अमक्याक वोट मार म्हणून, तेन्ना तुमकां एक पॉलिटिकल ऑपोजिशन येतलें फ्रॉम दी अदर सायड, आनी हें पॉलिटिकल ऑपोजिशन तुमी स्विकार घेवपा जाय. तेन्ना म्हणपा जायना की आमी देवाचे मनीस, हें आमी उलयलां पळय तें फक्त देवाच्या तोंडांतल्यान आयलां आनी तुमकां कांयच हक्क ना आमकां प्रश्न करपाक, हें आमी स्विकार करचें ना. सो म्हणात अमक्याक वोट मारात म्हणून, आनी आमी जाणात की कसले मनशाक वोट मारात म्हणून. थोडे पाद्री आसात पळय ते, मुल्लाक आसात पळय ते, टेम्पल प्रिस्ट आसात पळय ते सांगतात पळय ते लोकांक. पूण जेन्ना अशें जाता पळय तेन्ना एक पॉलिटिकल ऑपोजिशन येतलें, कित्याक हो आमचोय कॉन्स्टिट्युशनल रायट की आमी एक पॉलिटिकल ऑपोजिशन करचो म्हणून. आर्च बिशपाच्या सादूर विधानानच वाद जाल्लो. चर्चेनी मिसाळ वेळार आनीक असले प्रकार जाले जाल्यार चड वाद जातले हातूंत दुबाव ना. ब्युरो रिपोर्ट, पुडंट.